ते हेजेर ओल्ड गोवाच्या विशयाचेर कालूय तुमी उलयले सो आतां कितें जालां फुडें एश्युरन्स दिला जायत पूण तुमी तेंचे आमदार आसा आतां कितें सांगूंक सोदता तुमी लोकल्सांक कॉन्स्टिट्युएन्सीचे अरे बाबा आता सद्याक पयलीं जे कितें आसा काम सध्या स्टॉप आहा मॉल बील कांय येना काल मिनिस्टरान एक्सप्लेन केल्लें आसा आनी आमी खंयच्या परिस्थितीन मॉल येवपाक दिवचे ना बेश्टेच ते रुमर हें केलां आनी मॉल येता पयलीं जाणून घेवंक जाय बाबा कितें येता कळ्ळें न्हू थंय बरी पार्किंग येता काल सगळें तुमकां टेबल ऑफ फ्लोराचेर दवरलेलें आसा सगळें केलां सगळें एक्सप्लेन केलां आनी कितें उरलां तें पूण व्हडले बाब तुमी आमदार लोकांकूय चिंता आसा बाबा हें जाता कशें काय म्हणून थिंगा याक 2 दीस ते कालूच स्टार्ट जावना 3 दीस पयले स्टार्ट जालें कशें जालें तुमकां तुमच्या नदरे काडना आसतना आमदार तुमी न्हू ते पयलीं आमी 2 जाणां फादर आमी सगळे जाण बसोन 7 मिटींग घेतले 7 मिटिंगेनी ते पयलीं सगळें एप्रुवल घेतलें सगळ्यांक मान्यता जाली तेच्या उपरांत ते काम आतां मदींच तेंच्यांनी एक्सपोजिशनाक लागून काम डिले केलें आतां एक्सपोजिशन जाल्या कारणान ते काम सुरू केलें काम सुरू कित्याक लागून एक सुंदर आमचें ओल्ड गोवा जावचें कोणाक कसलो त्रास जावचो न्हू थंयसरल्यान सिनियर सिटीजनाक व्हीलचेअर एक कावंटर आमच्या गोंयच्या साहेबाची वाट बाबा हांगासान खंय पावतले हांगासान हे सगळें तेजेर त्या कावंटराचेर आसतलें एक गोंयकारांक एक बरें रेस्टॉरंट सारकें म्हणजे ब्युटिफूल म्हणजे आमचे गोंयकाराचें रेस्टॉरंट त्या पद्दतीन चेंजींग रूम हे सगळें हितून ती सिस्टम दवरलेली हितून विथ पार्किंग पूण परमिशन नासतना परमिशन आहलें तेंकां परमिशन ना सगळी परमिशन सगळी दवरली मरे काल जाल्लें पूण तुमकां सगळें खबर आहली तर पयलीं मॉल येता म्हणून म्हाका खबर ना आनी मॉल थंय येयी बी ना. ना आनी हांव सगळो कन्फ्युजनान पडलो Correct. की मॉल कशें येता तेंच्यांनी सगळ्यांनी उठयलें की मॉल मागीर हांवें मिनिस्टराक सांगलें बाबा मॉल कशें येवंक शकता मॉल आमचे भितर नात आनी मॉल नाच तितून ते जस्ट तुका एक ग्राउंड +1 सुद्दां न्हू ते जस्ट ग्राउंड फ्लोर तें पूण हेरिटेज सायटी तुमी कितें करताले तुमकांय सांगूंक जाय आसलें न्हू तेणें आमदार आमकां आयकोन घे आमकां पयलीं सांगलेलें आमी सगळें पळयले उपरांत आमकां तो प्लॅन आसलेलो आतां काल लोकांनी हे बेश्टेच येवन थंय घडयला पळय ते चुकीचें घडयलें ते मॉल बील काय न्हू मॉल येवपाक आमी दितले थंय लोक म्हणटा थिंगा हेरिटेज सायटीचेर नाका अरे बाबा हेरिटेज सगळ्यांनी मान्यता दिल्या हेरिटेज सायड न्हू आमी फुडें केला ते सगळ्यांनी मान्यता दिला म्हण केला न्हू ते